सरकार म्हणटा ते गव्हर्नमेंट कशे भाशेन लोकांक दिशाभूल करपाक सोदता हो डिफेन्स एअरपोर्ट नेव्हीचो एअरपोर्ट हें सांगून आनी तेका लागून तो क्लोज जावपाक पडटा पूण इंडिया भितर हे कितलेशे भागांनी पुना म्हणनाका चंदीगड म्हणनाका श्रीनगर म्हणनाका इथं एअरफोर्स आर्मीचो एअरपोर्टाचेर कमर्शियल एक्टिविटी चलता जाल्यार हांगाच कितें एक्सेप्शन हांगा लोकांक समजूंक जाय की GMR हें कित्याक लागून करता हें तांकां जाय की मोपा एअरपोर्ट आहा तो एक्सक्लुजीव जावचो आनी तांचे प्रॉफिट वाडचे हांगा जे आहा एक्चुअली आमचे इवन PCC प्रेसिडेंटान उलयल्लें आहा की एज फार एज दाबोली एअरपोर्ट आसा जो इन्कम प्रत्येक पॅसेंजरा हातीन जो इन्कम कलेक्शन जाता एज युजर फी फॉर एअरपोर्ट दाबोली एअरपोर्ट हें गव्हर्मेंटा वयता नेव्ही वयता आनी थंय एक्स्ट्रा आसून ते GMR वचपा सारकें सो हे गव्हर्मेंटाचें कितें तरी अंडरस्टँडींग आसा GMR कडेन तांचे बी किकबॅक्स आसतले हातून आनी त्या खातीर एक्सक्लुजीव दाबोली एअरपोर्ट क्लोज करून सगळे 100% कमर्शियल एअरलायन्स थंय घालपाक आनी ताका आनीकूय प्रॉफिट हें करपाक हो तांचो मेन मुद्दो एअरपोर्ट एक तांचें नांव दिल्लो आसा कितलेशे लाखांनी स्क्वेअर मिटरूय तांकां दिल्ले आसा सो कितलेसो इन्फ्रास्ट्रक्चर येवपा आसली हेज मुखार सो हें सगळें एक कडेन सेंट्रलायज जावपाक आनी GMRक एक्सक्लुजीव सामकें बंपर हें प्रॉफिट करून दिवपा खातीर हें सगळें कारस्थान चल्लें आसा आनी त्या कारणान आमचे आमदार टायम टू टायम जेन्ना असेंब्ली काडटाले एल्टन म्हणनाका UD म्हणनाका LOP म्हणनाका इवन आमचो खासदार विर्यात पार्लमेंटान देखून हें काडलो आसा इवन अदरवायज तो सदांच हाजेर उलयत आसतालो त्या टायमार ताका मॉक करप आमच्या लिडरान आमच्या आमदारांक मॉक करप आमचे लिडरांक काँग्रेस लिडरांक मॉक करप हे बेश्टे उलयता म्हणून इतले खर्च करता 500 कोटी खर्च करता 1000 कोटी खर्च करता फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ दाबोली एअरपोर्ट हे कित्याक लागून करता तो परमनंट उरपा म्हणून जाल्यार आज हो कित्याक मूव जाता हो प्रपोजल आज दाबोली एअरपोर्ट बंद जावपाक कित्याक मूव जाता इतले सपोज तुमकां पयशे मोडले आहात हें सारकें क्लियर दाखोवन दिता की हे BJP सरकार आख्खें गोंय इकपा भायर सरले आहा मोरेनान सांगलें आहा तें डिस्ट्रॉय करपाचें आनी नाक तें हाडून गोंय डिस्ट्रॉय करपाचें हेच तेंचे परंपरा सुरू जाल्ली आसा फाटले 3 वर्सां आमी निशेध करता हाजेर आनी आमी चीफ मिनिस्टरान हाजेर क्लॅरिफिकेशन दिवपा जाय की हितून सत्य कितें तें बंद जातलो काय ना दाबोली उरतलो हें तेणें क्लॅरिफिकेशन दिवपा जाय कित्याक हें आमचे एंटायर सावथ गोवा लोकांचे पोटाचेर डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली they are dependent on the activities that happen at Daboli Airport. So the Chief Minister has to come clear on this issue and people of South Goa and entire Goa for that matter should be ready to agitate in case any attempts are there to close Daboli Airport. We have to come on streets and show these people and resist any sort of closure attempts of Daboli Airport. Thank you. Irrespective of party affiliation, basically, if this issue is going to affect every citizen, directly or indirectly, तो एक पायलट असो, टॅक्सी वाला असो, एक सादेशे गाडवाला असो, और एक हॉटेल ओनर असो, हातून हे ना प्रत्येक गोंयकारान रस्त्यार येवपा पडटलें कळ्ळें ह्या पार्टीचे म्हणून हांव वचप तेच ना This is not a party. And our leaders also have already spoken this during the day today. This is survival for Goa, for Raigar. Yes, thank you.